present for this function. आम्ही जो कॅम्प केल्लो पिलेट आमकां प्रचंड प्रसिद्ध जाता. बरो रिस्पॉन्स आयलो. खूब पेशंट्स आयले, खूब बेनिफिट्स मेळ्ळे तातूंच्यान. खूब पेशंट्स रेफर जाले. टर्शरी केअराचो कायंड ऑफ ट्रिटमेंट तांकां मेळ्ळो. ताजो एक अध्याय म्हणजे की आतां स्पेक्टिकल डिस्ट्रिब्युशन आसा. सो खूब लोकांक ताजो लाभदायक जालो. So I really thank the Honorable Health Minister for such an initiative and all the dignitaries for the total support to make the camp which we had at Millet a great success. Thank you so much. Initiative on the 22nd March घेतलो आणि under Honorable Health Minister त्यांच्यानी हो पुराय गोंयांत एक मेगा हेल्थ कॅम्प करपाचो तेंचो इनिशिएटीव राबयल्लो आणि तितून आमच्या सालेगांव मतदारसंघात जेन्ना हो पिलेन येगांवान हो मेगा कॅम्प जालो तेन्ना म्हाका दिसता खरेंच आमच्या सागांवच्या लोकांनी भरपूर हेचो फायदो आमकां मेळ्ळो. कितल्योश्योच ओपीडी बी नाशिल्ल्यो, म्हणजे खंयची ओपीडी ना आशिल्ली, इच एंड एवरी ओपीडी बी आशिल्ल्यो आणि हेचो आमचे इनिशिएटीव घेतला हो डॉक्टर राजेश तेंची पुराय टीम जीएमसीचे सुद्धा कितलेशे डॉक्टर आयिल्ले, वेगळे वेगळे ओपीडीज आमकां पळोवंक मेळ्ळ्यो आनी असो मेगा कॅम्प एवरी इयर जावचो अशें सगळ्या लोकांच्या मनान येवपाक लागलें. आनी म्हाका दिसता तो इनिशिएटीव आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान घेतलेलो तेजो तोखणाय करपा सारको आनी फुडें वचून फुडें पावल मारून म्हाका दिसता आयज ओपीडी जाल्योच पूण जेंका जेन्ना ते चेस्मे लागलेले ते फ्री चेस्मे स्पेक्टिकल्स जे आसात हे लोकां कडेन पावोवपाचें तेंच्यांनी काम केलेलें आसा. आमी अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत क्रिस्ता बीजेपी सरकार बरे तरेन आपल्या लोकांची काळजी घेता. आपल्या लोकांची जी हेल्थ केअर जी आसा हितूनय पावल एवरी इयर म्हाका दिसता एक पावल वयर मारीत एवरी स्टेप चलत आमच्या लोकांक कितें कितें गरजो आसा त्यो करीत आसा. फुडें वचून म्हाका दिसता आयज स्पेक्टिकल सुद्दां वाडपाचे प्रोग्राम आयज हांगा जाल्लो आसा. सो हेजो फायदोय आमच्या सगळ्या लोकांक मेळ्ळो आसा. तसोच म्हाका दिसता मेगा कॅम्प एवरी इयर जावचो अशें सगळ्यांच्या मनान आसा आनी म्हाका दिसता अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे प्रोग्राम फुडें घडात व्हरले. एवरी इयर म्हाका दिसता एक नवो इनिशिएटीव एक नवो फॅसिलिटी आमच्या जीएमसीन आमकां पळोवंक मेळटा आनी सगळे म्हाका दिसता श्रेय आमच्या सरकाराक दिवपाची गरज आसा. कित्याक थोड्या वर्सां जर आमी फाटीं गेले जाल्यार केन्नाय हार्ट सर्जरी आसूं जावं आनी कितें आसूं कॅन्सर केस आसूं आमकां आमच्या गोंयच्याच भायर वचचें पडटालें. केरीज हार्ट केस आसली काय एक बॉम्बे जाल्यार केरीज बेळगांव येताली. आयज म्हाका दिसता आमच्या लोकांक खंयच वचपाची गरज ना. ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी ज्यो आसा आमच्या जीएमसीन उपलब्ध आसा. कॅन्सर सुद्दां जेन्ना पेशंटांक जाताले ते बॉम्बे टाटा हॉस्पिटलांत धांवताले पूण आयज टाटा कडेन आमचे टायअप जावन ही सगळ्यो फॅसिलिटी आसा सगळो सेटअप जो आसा जीएमसीन करपाचें थारायल्लें आसा. म्हाका दिसता बरो इनिशिएटीव हेल्थ मिनिस्टरान घेतला आनी एकदां ही तोखणाय करता आसतना आनी सरकारी तोखणाय करता आसतना तशेंच सगळे क्रेडीट जे आसा हे जीएमसीचे सगळे डॉक्टर आमचे हेल्थान एवरी गांवांनी जे हेल्थ आसा केएमसीच आसा तितून आसा ते डॉक्टर तेंचो सगळो स्टाफ बऱ्या तरेन आमच्या सगळ्या लोकांचे काम केअर घेतात. जावं ते ब्लड टेस्टिंग आसूं डायबेटीक टेस्टिंग आसूं ह्यो सगळ्यो म्हाका दिसता बारीक बारीक गरज्यो आसा. प्रेशर चॅक करपाच्यो एवरी केएमसी जालेच पूण सगळे सुद्दां थंय आसा थंयूय ते सगळे केअर घेतात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा सगळे डॉक्टर सगळी टीम डॉक्टर मलोकी आमच्या अजून पर्यंत तरी काय आमकां व्हडलें हें ना. सो हें दाखोवन दितात की आमचे पीएचसी सालेगांव बरें काम करता म्हणून. कितें आसा एकटो
लागून पावस आयलो काय ह्यो सगळे डिजीज चालू जावपाक लागता. पण अवेरनेस जर सारको केलो भुरग्यांच्या मदीं आमी अवेरनेस कॅम्पूय फाटल्या दिसांनी घेतलेले. सो अवेरनेस सारके तरेन जालो म्हाका दिसता जाल्यार ह्यो जे डिजीज आसा हे सुद्दां एक मर्यादीत उरता. आमचे हेल्थ मिनिस्टरान सांगलेले आसा की गोंया मलेरिया फ्री करपाचें तेंचो एक बरो विचार आसा. हो विचार फुडें व्हरता आसतना तो सगळे डॉक्टर्स अनेक कॉम्युनिकेट करता आनी आयच्या ह्या सुपर बऱ्याचशा प्रोग्रामाक प्रॅक्टिकल डिस्ट्रिब्युशन हेंकां सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता. देव बरें.